Black sir, do? Black and number. Black and number. Yeah, भाई ऐसा करते ये कलर Hey. हमारा क्या बना Good evening everyone. It gives me immense pleasure to welcome all to the grand inauguration of Tarang Utsav 2026 Raksha Bandhan Special. Today is a very special day for all of us because Tarang Utsav is not just an exhibition. It's a journey that began in 2017 with a beautiful vision of creating opportunities and empowering women entrepreneurs, artisans and small business owners. Since 2017, Tarang has been providing a platform where women can showcase their talent, creativity and hard work, connect with customers and take a step towards becoming more independent and confident entrepreneurs. What started as a vision has grown into a beautiful community and today we are proudly continuing that journey of Tarang Utsav 2026. This edition being a Raksha Bandhan special is a celebration of love, relationships, togetherness and support. Values that beautifully reflect the spirit of Tarang. We are truly honored to have with us our esteemed Chief Guest Shri Kedar Jayprakash Naik, Honorable MLA Sahaligaon Constitution and Chairman JTDC Government of Goa. We are equally privileged to welcome Ms. Gauri Sudesh Shirudkar, Zilla Panchayat Member Siroda Constitution and President Goa Panchayat Mahila Shakti. We extend our warmest welcome to all our dignitaries, exhibitors, entrepreneurs, artisans, partners, guests and everyone who has joined us today. A special word of appreciation goes to Ms. Shweta Chari, founder and organizer of Tarang Utsav, whose vision and dedication have made this journey possible. और थँक्यू कनक. फर्स्ट ऑफ ऑल केदार सर तुमकां मना काळजांच्यान थँक्यू म्हणटा. तुमी मुद्दम आयले आमकां सपोर्ट केलो येवन खूब बरें दिसलें सर. आनी तुमचे प्रोग्राम हांवें 2-3 फावटी अटेंड केला श्रावण महोत्सव आनी हांवें पळयलां तुमी कशे बायलांक सर सपोर्ट करता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी जेन्ना हांवें तुमचो फ्लायर आउट केलो म्हाका सर कितली मेसेजी येयल्यो आमचो भाई गेस्ट काय म्हणून. तर तुमचें काम खूब बरें आसा आनी सगळ्या बायलांक तुमी सदांच सपोर्ट करता. हांवें खूब जाणां कडेन आयकलां आनी वी आर सो हंबल अँड ग्रेटफूल टू सी हॅव यू हियर सर. म्हाका ताळयो जावच्यो. त्याच बरोबर गौरी मॅम थँक्यू सो मच. तुमी आयली मुद्दम आनी खूब बरें दिसलें आमकां तुमी हांगा मुद्दम आयली म्हणून. थँक्यू. दोन उतरां उलोवची. तरंग रक्षाबंधन स्पेशल या सुंदर अशा सोहळ्यात आज उपस्थित आसा आमच्या मदीं सालिगांवचे मानातीत आमदार श्री केदार वैल तशेंच तरंग उत्सवाचे सगळे ऑर्गनायझिंग टीम इन्क्लुडींग श्वेता अँड ऑल दी अदर मेंबर्स. I would like to extend my warm greetings to all of you all for organizing such a beautiful event.
श्रावण महिन्याची सुरुवात जाता आणि आमचे सगळे उत्सव सुरू जातले आणि तुम्ही तर तरंगाचो उत्सव पहिलो त्या उत्सवान आमी सुरवात करतात त्या पेक्षा आनी बरी गजाल काय आसता आनीक काल म्हाका जेन्ना नर्मदा हांवें फोन केलो जशें आसा तरंगाचे इनॉग्रल फंक्शनाक तुमी येवपाक शकतले काय म्हणून सो हांवें रोखडेच ताका हय म्हणलें जस्ट बिकॉज तरंग इन इट सेल्फ बींग अ पार्ट ऑफ तरंग इज लायक एन ऑनर अँड प्रिविलेज आय वूड से बिकॉज तरंग हॅज मेड अ ब्रँड ऑफ इट सेल्फ 2017 जी जर्नी स्टार्ट केली आमकां म्हाका दिसता गोंयभर तरंग हे एक वेगळे एक्झिबिशनाचे एक ब्रँड अशें आपली एक आयडेंटिटी क्रिएट केलें आनी अशा ब्रँडा बरोबर असोसिएट जावप इज ऑलवेज प्लेजर आय वूड से आणि ह्या सुवाळ्याक तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयपाचें अशें आनी भरपूर तरंगाचे मार्फत म्हणजे तरंगाचें नांव जावन आनी आमच्या गोंयची जी बायलां फुडें सरतात नॉट जस्ट फ्रॉम द सिटी or urban areas but also from rural areas. I'm glad and I should say that this is one of the most valuable thing that Tarang has offered to the community, and especially for the rural women. They have not just given a platform but it is a medium for the women to make their own identity, I would say, to create and connect to the market. So अशाच आणि भरपूर तुम्ही बायलांक फुडें काडपाक फुडें सरचें आमी सदांच तुमच्या बरोबर in any way we will always be happy to associate. And once again, I wish all the organizers as well as the participants and the stall owners a very successful journey in the days to come. Thank you. सर तुमची दोन उत्तरं. सगळ्यांना नमस्कार. तरंग उत्सव 2026 रक्षाबंधन स्पेशल या फंक्शनाक इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा डोंगरी सुभाष शिरोडकर जिल्हा पंचायत मेंबर शिरोडा तशेंच तरंगाचे गोविंद श्वेता चारी आनी तेंची पुराय टीम सगळ्यांत पयलीं तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी खरेंच बरें दिसता की आमी जेन्ना वुमन एम्पावरमेंटाचेर उलयतात आनी वुमन एम्पावरमेंट फक्त तोंडार न्ही जाल्यार प्रत्यक्षान जर फुडें काडटले जाल्यार श्वेता चारी सारकी आनी तेजी तरंगाची पुराय टीम जी आसा ती फुडें सरून म्हाका दिसता एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता एक प्लॅटफॉर्म दिता. आतां गौरीन सांगलाचे रुरल वुमन म्हणजे गांवांगांवच्यो ज्यो बायलो आसा तांकां भायर सरून आपलो टॅलंट दाखोवपाक आपल्या कडेन विवीध टॅलंट कितें आसा तो टॅलंट जर दाखयतलो जाल्यार गांवांत एक धाकटो प्लॅटफॉर्म मेळटा. तरंगा सारको जेन्ना व्हडलो प्लॅटफॉर्म मेळटा एक शारान येवन कॅपिटल सिटीन येवन आपले एक्झिबिशनान एक स्टॉल लावचें आनी तितून आपल्या कडेन कितें आपल्या कडेन कितें खासियत आसा आपल्या कडेन कितें टॅलंट आसा म्हणजे आर्ट आसूं जावं ते फूड आयटम्स आसूं जावं ते डिजायनींग ऑफ क्लोज आसूं तो सगळो टॅलंट आयज तो तरंगा सारके प्रोग्रामान तांकां दाखोवपाक मेळटा आनी असो प्लॅटफॉर्म आम्हाला एकदम शिवपाच्या बी तेंची पुराय टीम तरंगाची आसा ती ऑपॉर्च्युनिटी ह्या बायलांक दिता. 2017 स्टार्ट जावन एक पायरी मारून म्हाका दिसता एक तरंग एक व्हडलो एक इव्हेंट जाल्लो आसा आनी अशेंच ज्या तरेन ती एकठांय येवन वुमन एम्पावरमेंट आनी सगळ्या बायलांक काम करता तेका लागून आमच्या फ्युचरान आनीक व्हडलें जातलें. आतां वारो पावस येता केन्ना वारो येवं वादळ येवं जाल्यार पावस येवं म्हाका दिसता तरंगा भशेन जेन्ना टीम एक स्ट्रॉंग टीम बायलांक लीड करता तेन्ना म्हाका दिसता खंयचेच वारो वादळ पावस हे सायडीन दवरून आमी सगळ्याकून कशें प्रमोट करप बायलांचें काम हें म्हाका दिसता आमकां पळोवपाक मेळटा. हांव खरेंच तांकां कॉम्प्लिमेंट करता आनी जशें तुवें सांगलां की वुमन एम्पावरमेंटाक लागून बायलांक लागून कितेंय आसूं तुमचे तुमी करतात पूण तेच्या भायर सुद्दां जर आमकां कितें करपाक मेळटा गौरी सुद्दां खातीर पण तेज्या कशें उलयता हांव केन्नाय व्हिडियो पळयता ती सुद्दां वर्क कर आनी ती जाता तितली आपल्या कश्ट बायलेक फुडें काडपाक ती आपल्या भितर सदांच तेंची एक तयारी आसता. सो म्हाका दिसता सगळे एमएलए जावं सगळे पॉलिटिशियन जावं बायलांक फुडें काडप हें म्हाका दिसता प्रायोरिटी आसपाक जाय. आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सुद्दां विजन आसा की वुमन एम्पावरमेंट जावचें आनी म्हाका दिसता वुमन एम्पावरमेंट एक्चुअली जर जातलें जाल्यार तरंगा भशेन आनी स्वतंत्र आसताली भशेन कितलीशींच बायलां फुडें वचूं पडटलें आनी म्हाका दिसता सगळ्या आमच्या रुरल बायलांक गांवां गांवच्या बायलांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची पडटली. खरेंच तुमकां आनी एक हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी म्हाका आपयलो आनी एक ऑपॉर्च्युनिटी तुमच्या वांगडा हांगा इनॉग्रेशन करपाक दिली हेका लागून तुमकां सगळें मनाक घालून देव बरें करता. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर. म्हाका आमच्या शलाका मॅडमी कडेन डॉक्टर ऑफ एप्रिशिएशन दिवपाक